जिवीत आसचें जियोवच्याक ह्या जिविताक संगीता बरी आसल्यार सोबाय वेगळीच. मोरणाक सयत जिविता वयर जैत व्हरूंक साध्य आसा पूण संगीता वयर असाध्य अशें लॉंगस्टन ह्यूज म्हणलो एक नांवार्थीक बरोवपी सांगता. त्या देखून संगीत जावन आसा जिणी अस्तित्वाचे मुळावे नियम. अत्म्याक एक विश्वविद्यानिलय बांदता. मतीक पाकाटे चिंतपाक उपची सकत बेजारायक संतोष भरूंक सगळ्यांनी जिवितच आसा करचें मूळ मंत्र घेवन उब जाता म्हळ्यार सूख जावची ना. असल्या संगीताच्या दळबराक संगीत तांडेल्या संगी परिचय कर दिवचे जबाबदारेचे आनी मेहनतीचें कार्य जावन ना वाडलेल्या दोरेमिफाक हांव जूड नोरोन्ना दायजी वर्ल्ड TV 24/7 मागतां बरो येवकार आनी मोगासो प्रणाम. आनी आज ह्या आवास्वरान नवे मुखामोळ तुमकां सुमेस्तांक परिचय कर दिवंक अभिमान भोगता. तो एक सादो आनी बळो गावपी आडंबरा ह्या वडवीकायताचें तें ना. नितळ व्यक्तित्व, मोगाळ उलोवणें, इश्टागती सांगुल्लो व्यक्ती. दुबळीकायेन आपली जिणी सारून कश्टांनी घाम पिळून काम करून हेरांक एक आदर्श जाल्लो व्यक्ती. आपल्या मधुरताळ्या वरवीं फामाद तो जाला. तो आपल्या संगीतांत मनशा जिविताच्या वास्तव सतांक महत्व दिता. रात जावं दी, दीस जावं दी, सत आसले संगीताच्या पदारोपी तो उखलून धरता. संगीतांतय ताजो मोग विशेष. जिणेच्या उतर सडणेर मस्त वावरकाण. कोंकणी संवसाराक आपल्या संगीतारोपी कितेंय तरी बरेपण दिजे म्हूण आशा आसुल्लो उक्त्या मनाचो श्रेश्ठ व्यक्तित्व असो काजारा सोबाणांनी हरी एकल्याची काळजां जिखिल्लो एक लोकमोगाळ गावपी मानेस्त जेराल्ड ऑजवाल्ड डिसोजा उर्फ जेरी बाज्जोडी तुका ह्या दोरेमिफा कार्याक मोगाचो स्वागत. जूड तुकाय स्वागत. दायजी वर्ल्ड TV वीक्षकांक जेरी बाज्जोडीचो नमस्कार. जेरी बाज्जोडी एक आपुरबायसो तालेंतवंत गावपी. देवान ताका सबार देणी दिल्यान. सांगातच निस्वार्थ रितीन संगीताचो मोग करचो एक व्यक्ती जावन आसा. ताची मोठवी जळक दवरची तर कोंकणी नाटक सभेन DSCC हंतार आसा केल्ल्या जम्या गायनांत 3 फावटी प्रथम बहुमान ताणें आपणायला. सांगातच दोड्या गायनांत बहुमान ताणें आपणायला. फाटल्या 20 वर्सांतावन विविध संगीत पंगडांनी प्रमुख गावपी जावन लोकांक दादोशी केला. सांगातच आपली नाच भांगरा कोवळी भोव लोकमोगाळ जावन मंगळूर शहरान सांगातच परगांवांती गजल्या. असली सबार देणी आसलेलो एक आपुरबायसो संगीतकार जेरी बाज्जोडी तुका परत ह्या आपुरबायच्या कार्याक मोगाचो स्वागत. देव बरें करूं. ॲट द एज ऑफ 40 मॅन बिकम नॉटी गई अशें एक सांगणी आसा जेरी. तुवें तुज्या 40 वर्सांच्या प्रायर पदां बरोवंक सुरू केलीं आनी तीं पदां पुरा मोगाचींच. कितें गजाल जेरी? हांवें पदां घडटाना पयलेंच एक 6 वर्सां पयलेंच पदां घडयलीं पूण तीं उजवाडा काडलीं 40 वर्सां उपरांतच. तशें म्हळ्यार कितें जाता कोण ना वयर पडटांगी या कितें जाता गी म्हणलें म्हाका कळूं नासलें. न्ही हांवें विचारतां कितें म्हळ्यार 40 वर्सांचेर मोगाची पदां बरोवंक कशें जोश आयलो गी तुका म्हणून? तरणाट प्रायार तितलें एक हें नासलें. कित्याक म्हळ्यार मोग म्हणलो ते एक एका चेडवाक वर्णन आहलें. ताज्या उपरांत ह्या चेड्याक तरणाट्या चेड्याक आनी चेडवाक पळयतना तांचे एक विशयंत एक घडयां म्हणून भोगलें म्हाका. भोगणां उसारलीं. तशें मागीर तांकां वर्णून हांवें लिखलें. लिखून इल्ल्या दिसांनी ती टायम ताका 40 वर्सांत जाय मेळ्ळो. गरज पडलो म्हाका. न्ही गे. हय. ताच्या पयलें मोग करून गुत्त आसल्यार तुवें बरोवंक करूं ना. कांय म्हणी भिरांत म्हणी आसली गी? एक तराची भिरांत आसली. कांय वयर पडटांगी सकयल पडटांगी म्हणलें एक भिरांत आसली. हय तशें. तुका पयली कोवळी कडून कशें प्रेरण लाभलें? हांवें पदां घडोवन दवरलीं आनी तीं पदां म्हज्या संगाताच्यांक म्हळ्यार थोडे गावपी आसात. विजय वास, IV डिसोजा हांकां हांवें फोनार म्हजें वायज सांगलो. म्हजो ताळो कितें आसा जाल्यार अशें पद आसा. त्या वेळ तांकां बरी आसा तुजो ट्यून आनी बरें घाल्यात ताका. तें तूं कशेंय म्हणी कर न्हय. एक नायट या कोवळी म्हणी कर. तर नायट हांव पयलें करिना. काडचें जाल्यार
कवळी एक काढता वय तिकून एका संगीतकारानं म्हज्या घरा आयलो आनी ताका दाखयलें तो म्हणालो बारी बरी आसा तुजी उतरां वय आनी ट्युनी बारी बरे आसात तूं मुखार सर न्ही इतले तेंप जावन तूं संगीतांत वावर करना जाय येदोळस करीत आशिल्ली तुवें इतलो वेळ कित्याक काडलोय तवळ जायत तर तूं म्हाका एक तिका आदार दी इल्ले म्हाका सहकार दी म्हणून विचारलें ताच्या कडेन तवळ ताणें म्हाका त्याच दिसा सांजेर बसले आमी ताच्या उपरांत एक एक पद ताणें समा ट्रीम करून उजवाडा काडलें तशें तें पयलें पद आवयपणां तें ही पदां आसात पळय ती ताणें उजवाडा काडून ताका संगीत पुरो बरें रचलें ताच्या उपरांत कवळी रेडी करून प्रेरण मेळ्ळें म्हाका तुमच्या घरा संगीतकार आयिल्लो म्हणलें तुवें कोण तो विजय मोरस म्हणून आनी तो राणीपुरांत वस्तीकरण आसा तोय संगीतकार आनी तो आनी हांव एका बँडांत खेळटालें संगीत वाजोवन आसलो तो हांव पदां गायतालो तशें ताका हांवें दाखयलें अशी अशी म्हजी पदां आसात तो म्हणलो हल ह्या पुरबायची पदां तूं खंडीत हिट जातलो म्हूण ताणें सांगलें तशें ताणें म्हाका प्रेरण दिलें आनी ताजे बरी ताका कोण लक्ती जाता त्या व्यक्तीक ताणें सादर केलो कोण तो व्यक्ती चड आक्रिस्तांव आमचो तिंगळया मागीर रोशन अंजलोर मागीर आमचो ताचें जॉयल पिरेरा सहकार दिलो हय तशें म्हणजे सीडी इतल्या अंताक येवंक पावली हय तुवें रचलेलें पयलें पद खंयचें जूड हांवें पयलें पद रचलें आवयपणां न्ही वय तर तुवें तुज्या सीडीक नांव दिल्लें आसा नास भांगारा वय कित्याक तुवें आवयपणां म्हण तें नांव दवरूंक न्हय हळें आवयपणां म्हणल्यार अर्यकांती नाटकांत आनी अर्यकांती तें नांव येतेच आसता वय देखून म्हाका एक्चुली तें नांव दवरूंक जाय आसलें तें पूण म्हाका बगलें की आवयपणां अर्यकांती आसा आतां एक जैव सॉंग करया आनी त्या जैव सॉंगाक नास भांगारा म्हणल्यार मिनींग येता त्या मिनींगाचेर हांवें कवळी काडली ती कवळी वय वय म्हणल्यार नास भांगारा म्हणल्यार घडले सकडी नासोंगूच आसतली पदां वय तुजी पयली कवळी उक्ताडाक आयिल्लींत कितली विक्रो जाली ती जूड म्हजी कवळी लंडनी गेल्या आनी दुबय गेल्या ताच्या उपरांत म्हज्या इश्टान आनी पुरा डिस्ट्रिब्यूट केला ओट्ट कितले विक्रो जाली ती साधारण 3000 मुसर सीडी गेल्यात 3000 वय वय तुजी पयली कवळी 3000 विक्रो जाली म्हणल्यार एक निजायकी एक लोकांक तुका बरो फाटींबो दिला म्हण जालें वय खंडीत जर तर एका व्यक्तीन बरी पदां रचलीं तर जाल्यार आनी बरें संगीत दिल्यार खंडीत आमचो लोक पसंत करता म्हण जालें खंडीत करता न्ही हो खंडीत करता भोव खुशेची गजाल आजकाल सबार जाण म्हणटात आमची सीडी विक्रो जायना आनी लोक पसंत करना म्हणटात ती फट गजाल जूड कित्याक म्हळ्यार पदां जर तर बरीं आसलीं जाल्यार आनी अर्था बरीं आसलीं जाल्यार खंडीत लोकांचो पाठिंबो मेळटा लोक कांयच करतात इसार निसान आमच्या कडेन कवळी व्हरतात हय कित्याक म्हळ्यार आजकाल एका पदाक एक ट्रॅक आसता तें ट्रॅक आमी दिलें जाल्यार आमची पदां मस्त जाणांच्या कलाकारांच्या तोंडांत वचतात देखून हांवें घाल गेल्यार ट्रॅकाय तांकां धाडिल्ल्यान थोड्यांक आनी थोड्या नाच सोबाणांत काजारा सोबाणांत पुरा गायतात वय तुज्या भुरग्यांनी त्या कवळेन गायला न्ही तांकां संगीतांत आसक्त कशी आसा तांकां गावची बारीक आसक्त आसा आनी म्हाका सांगतात डाडा हें पद बरें आसा हें पद बरें आसा म्हणून म्हाका खंय असलींत पदां डाडा म्हज्या खातीर बरें म्हूण खंय सांगलें म्हण आसा कित्यानी वय वय म्हणटात हांव डॅडी बरीच पदां गायतेलीं अशें एक पद घडलें आसा ताका मागीर चेरक्याक एक पद गंडिलां जावं दी तर तुज्या कुटुंबाची इल्ली वळख सांगशी गी म्हज्या बापायचें नांव अलेक्स डिसोजा आवयचें मोनिका डिसोजा तांकां आमी 9 जाणां भुरगीं वय 9 जाणांत हांव निमाणो पुसून गेल्लो वय आनी
4 जाणां चेडवां 5 जाणां चेरके नाही हांव निमाणो निमाणो होय. जावन मागीर तुज्या कुटुंबा विशीं सांग. म्हज्या बायलेचें नांव लाविना डिसोजा आनी म्हाका तेगा भुरगीं एकलो जॉयस्टन आनी मलगडेंदू चेस्लिटा डिसोजा आनी निमाणें आसा तें लॉजिटा डिसोजा. तें कितें पयलें चेरक्याचें नांव सांगलें तुवें पयलें चेरक्याचेर इल्लो मोग म्हूण चड गीत वय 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 आमकां म्हळ्यार पयलें चेरको जायत जें म्हूण नासलो पूण पयलें जालें चेडूं. आतां आनी ताका आयकोन बेजार जावं का तुज्या दुवेक बारी संतोशान आसतात ती जावन दी न्ही. वय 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 इल्लो सो खंय उपाधी दिता की तुजो पूत चेरको इल्लो पोखरी आसा तुजे बरें तेगी म्हणजे वय जेरी तुजे तोंड एक अपुरबायचें पोत जाय तुवें सिलेक्ट केल्लें आनी तोडो बसयल्लें आनी तें जावन आसा आवयक वर्णन केल्लें पोद आवयपणां हें आतां आमी आयकुया. आवयपणा पवित्रपणा तूं आसलेल्यान आज हांव आसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना. आवयपणा पवित्रपणा तूं आसलेल्यान आज हांव आसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना. वाहून जल्माका घेऊन संसारात हा देऊस मागून भुईमाका घालून मरणातडीर पावून संसारांत अनाथ केले माय. हांव गे भुरगो आसतना तूं म्हाका सांबाळटाली तुजो फुडार तासो सुपोळ जावं मागताली. आवयपणा पवित्रपणा तूं आसलेल्यान आज हांव आसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना. सगळ्या संवसारार मांगे तूं म्हजी कश्टांनी म्हाका वागयलेली. सागोळी गाद्यांनी दुनियाच्या तोटांनी जोडलेले रांदून वाडले माय. म्हज्या दोळ्यान दुकां जरी जायना ऋण तुजे फारी मागता देवा एक घडी पळोवन तिका पावय. आवयपणा पवित्रपणा तूं आसलेल्यान आज हांव आसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना.
नासलोलो जाणटो जावन गेलो माई मोजी म्हाका सोडून गेली सोडून गेल्या फारा हांव रडता दिसरा माई मोजी ती व्हडली मोजी हांस उगडास म्हाका येताना पोंडार तिच्या हांव रडताना सर्गीत हांव म्हाका ती मागोवन धाडटाली ये हांवय पोंडा ये पवित्र पोंडा तूं आसलेल्यान आज हांव हांसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना तूं आसलेल्यान आज हांव हांसा तूं ना जाल्यार कितेंच ना. देव बरें करून जेरी तुज्या सुबेत पोदाक खंडीत जावन आमी चेपे उखलता. हांवें आयकला तुजें लव मॅरेज खंय वय गे वय चूड हा? वय खंय लव केल्लो सांग म्हळ्यार. तें म्हळ्यार एक जुगूल ओलांत एक काजारचो बोणा आहलें पोदा म्हणून आसलें वय तशें ते झाडां काजार जावना तें चली वय ते चलीच जायचें वय काजार जाल्यार चलीच जायचें वय ते काजाराचो बोणाक आयिल्लें आनी म्हजी पोदां ताका रुसली म्हूण बोगली म्हाका बोगलें खंयचें पोद म्हणून आसलें तूं. हांव ते एक पयलेंचें इट्ट पोद आहा खंयचें तें आयो रब्बा हिंदी वय, पोद वय. आयो रब्बा आयो रब्बा. ओके वय. ते म्हणटाना तें म्हणटाना ताका तेगे पसंद जालें आं. इल्ली स्मायल करूंक सुरू केली आं स्मायल करतना हांव तरणाटो पळय वय म्हाकाय बोगलें तिगे स्मायल करी तूं काल मिशा भितर असलो की निज असलोय काळजान हांव काळजां दोंता आसलो वय तशें तें एकदम सोबीत आहलें आतांय सोबीतूच तें सावन उठोन इल्लें आसूंक लागलें म्हाका आसूंक लागलें हांवूय आसलो उलयचें न्हय वय उलयचें म्हणटाना तिके मुखार आयलें तुमचो बीड ग्रूप खंयचो म्हणून विचारलें त्या झाडां हांव 7 गॅलॅक्सींत आहलो 7 गॅलॅक्सी भारी बरो आसा वय तुमचो ग्रूप आनी पोवादी बरें जालां हांव म्हणलें तुवें बरो म्हणालें आसता मागीर वय मागीर म्हजे नंबर विचारले ताणें नंबरांत ताजें तें 7 गॅलॅक्सी म्हणून सगळें कार्ड आसता पळय वय तें कार्ड ताका दिलें हांवें तुजे नंबर दी म्हणलें म्हजे नंबर दिना म्हणालें कळ्ळें कोत्तू ना म्हाका तर नंबर कार्ड काल्याक तुका म्हणून विचारलें तशें तें बीट ग्रूप काय बुक करूंक आसतलें म्हणून चिंतलें हे तर तांतूं म्हजे नंबर नासले कळ्ळें तशें हांवें घालूंक गेलें पेनान बरोवन म्हजे नंबर वयर घालें मोबायल नंबर ते नंबर घालें पळय ताका दिलें सांजे येताना कॉल तुजें आय रब्बा पाद भारी बरें जालां वय आनी आय रब्बा म्हणून वय. तुका आतां वय ताजो रब्बा कर सोडलें गे वय ओके जावं तर आं. आयो रब्बाचे पोत तुवें गायिल्लें आसा त्या वय, दीस पण एक 4 लायन आमच्या विक्षाका गावन दाखय हो गड्डिते ना छाड़ दे कठीर दे ना छाड़ दी टप्पू पे टप छाड़ दी बोल तारा रा पुरो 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 कित्याक कोत्ताय आनी तुजें हे आयो रब्बा आयकून आनी कोणी तुज्या मोगार पडचें नाका भोव बरें जेरी संगीत सोड न्हू तुजी कसली दुसरी व्याप्त आसा हांव सिवील कॉन्ट्रॅक्टर ताच्यान पयलें पेंटींग कॉन्ट्रॅक्टर अशें दोनाय ती वावर करनासा आनी कामां म्हाका आसात आजकाल कामागारांचे इल्ले कश्ट आसा ते एक सांगून फायदो ना एक दीस आयल्यार एक दीस येना आनी तांकां तांचे खंयची कार्य चुकली ना सारकें पूण आजकाल संगीत तुजें हव्यास म्हूण तुवें घेतलाय गी या तुजें फूल टायम म्हळ्यार व्याप्त म्हूण तुवें घेतलाय संगीत म्हजे हव्यास म्हणून घेतला जूड न्हय गे वय आनी तुजें कॉन्ट्रॅक्ट आसचें तें तुजो दिसपडटो दिसपडटो न्हय गे वय भोव अपुर्बाय जेरी बज्जोडी हाच्या लिखणेंतावन उदेल्लें भोव अपुर्बायाचें पोद झटपट चलता म्हजी प्राय आनी हें पोद गायलां ताज्या सुदवेन
जसलिटा डिसूजा हाणें हें आतां आमी आयकुया. झटपट सलता मुझी प्राय 8व्या क्लाशींची तहाय. झटपट सलता मुझी प्राय 8व्या क्लाशींची तहाय. हांवें मुखार कितें करूंक जाय म्हज्या मोतीक वचना मुखाय. हांवें मुखार कितें करूंक जाय म्हज्या मोतीक वचना मुखाय. चिंतून चिंतून बघून बघून मोतीक बेजाराय. चिंतून चिंतून बघून बघून मोतीक बेजाराय. ओढ हांव जावन इस्कॉल शिकोवन फुडाराची वाट धरूंक जाय. डॅडी मम्मीन शिकयलेलें शिकाक शिकोवन तांकां हांवें आदार दिवंक जाय. मुखार जावचें कितें म्हाका कळना म्हज्या फुडाराची वाट दिसना. मुखार जावचें कितें म्हाका कळना म्हज्या फुडाराची वाट दिसना. मागतां देवा सांबाळ म्हाका म्हज्या मोकल्या फुडाराक. मागतां देवा सांबाळ म्हाका म्हज्या मोकल्या फुडाराक. इंजिनियर जावचें गी डॉक्टर जावचें गी लाखांनी आका दुडू जाय. डॅडी कडेन मम्मी कडेन पयशांची अडचणी खंयचे तांणी पयशे दिवंक जाय. मुखार डॅडी बरी पदां गायतली आमच्या लोकांची काळजां जिखतली. मुखार डॅडी बरी पदां गायतली आमच्या लोकांची काळजां जिखतली. तुमी म्हाका तुमचो आदार दिल्यार गांवकीन जातली. तुमी म्हाका तुमचो आदार दिल्यार गांवकीन जातली. देव बरें करूं. जसलिटा तुजें पोद आमकां रुचलें. हांगासर एक रेड मुमेंट सवालांचो सालाद आसा. ओके. सालाद म्हळ्यार आमी काजारा सोबणा येता म्हळ्यार थंयसर सालाद सोडून दवरता तो सालाद न्ही हो. ओके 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 तो आमी पळोवंक मेळटा आमकां. ओके. पूण हांव आनी तूं निमाणें जेवंक येताना सालाद घाली आसता. पूण हांगासर फुल्ल आसा म्हजो सालाद. ओके ओके. तयार आसाय की तूं? तयार आसा तयार. तुका पयलें सवाल. तुज्या जिणेंत भोव प्रमुख व्यक्ती? म्हजी बायल. न्हय, होय बायलेक पयलें मर्याद दिताय. होय. फाटल्या घरा मागीर रीग आसची. कश्टाचें काम म्हणना. भोव पसंदीचें खाण? सांगटा रांपोळी म्हणची. सांगटेरा? होय. ओह बरी. सांगटेरा खातेल्याक सांगटेर म्हणटा तूं. होय तुका काही म्हणना न्ही? तें कॉपाक इल्लें बरें जाता पूण हांव कॉप पियेना. हें कॉप घे. होय. जावन दी. तूं एक सिवील होय पेंटिंग कॉन्ट्रॅक्टर. सांगात एक पदा घडणार. होय. तुका खंयचें पसंद? टापी धरूंक गी, ब्रश मारूंक गी, या हातान मायक धरूंक? हातान मायक धरूंक.
नाही गे होय. इथं सकट पळयता म्हणून होय. या टापी धरल्या कोणी पळयना पळयना, कोण पळयता? जाऊन दी. कोंकणी संगीत क्षेत्रांत तुझो आदर्श व्यक्ती कोण? क्लॉड डिसोजा. अपूर्वाचो संगीतकार नाही होय गे. होय. तुका संगीतांत वेदी दिल्लो पयलो व्यक्ती कोण? नौशाद. हा आमचो बरो ड्रम मारतो. होय. होय. कसल्या रितीचे संगीत तू पसंत करताय? सिंतिमेंताळ. रडची पदांगी रडची म्हणणी या बेजारायची? होय त्याला काळजाक लागतात ते काय. कोणाची चेडवांची म्हणी लागतात की चेडवांची म्हणणी एक तडी बरा एक बेजारायची? बेजारायची असो भोवंक आशेवचो जागो गोंया कित्या? थंय म्हळ्यार बिचां आसात. कित्या हांगा कोड्याळान काय बीच नात गे उणी आसात आनी सांप्रें सावराची कूड आसा हा ती पळोवंक घेवची. पळोवंक. वय मागीर ती ते पळोवंक पळोवंक येताना बिची मेळटात न्ही. हा तशें बायना बिचागांनी वचून बारी वय लागीं लागीं जाता. हय. जिणेंतले संतोशाचें घडीत म्हजी पयली सांज हं, कलांगणान जाल्ली हं. ती म्हाका संतोशाची. बारी संतोश हो. कित्या एरीक बाबा मुखार पदामळी म्हणून बारी खुशी जाली गे वय वय नाही गे. वय तुजो बारी पसंदीचो व्यक्ती घेवन हांव वय चिंता. वय न्हीज न्हीज. जावं असो संगीतांत आपणे नटलो विशय प्रकृती कित्या प्रकृती विशयन कांय तुवें बरोवं बरोवना आनी बरयचें. नाही गे. वय एक हडले तिशेन वचून इल्लें प्रकृतीचें वर्णन हा, केल्यार वय. तातूंत इल्लो संतोष भोगता. संतोष भोगता. खंडीत फुडारांत जेरी कितें स्वप्न येता? जूड म्हज्या भुरग्यांनी म्हजे बरीच वेदी आपणायचे हं, आनी म्हजे बरीच गायजे हं. आनी लोकांक तांची वळख जायजे. तुजे बरी सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर जायचे ना तशें कांय ना. तांकां थाळो आसा बरो हा. आनी बरी गायतात. हं. तशें म्हजें एक सपन. नाही गे. हय भुरग्यांनी संगीतकार जावन आमच्या कोंकणीचो बावटो हय. संवसार भर उबारीचे. कोंकणी उरया म्हणटात पळय. नाही खंडीत तशें. नाही गे. हय वा पुरबाय तुवें हांगासर म्हज्या सवालांक बरी जबाब दिलाय वय मो वय नितळ काळजान दिलाय शीदा वय देखून हांगासर रेड मुमेंट्स हांचेत हांव दायजीवळ टीव्हीच्या नवी आनी सगळेंच आमचें धर्मीफा टीम तुवें पळयलाय. वय वय अपूर्बायचे आसात आमी 5 जण. वय तांच्या सगळ्यांच्या नांवान तुका हे मोगाची काणयेक दिता दायकन तुवें स्विकार करीचे. देव बरें करूं जू. गर्भपाता विशयांत लिखले एक सेंटिमेंताळ पद ते जावन आसा मम्मी. जेरीच्या नेणतुल्या बाळान म्हणजे जॉयस्टनान गायलेलें पद आसा हें आतां आमी आयकुया. मोज मम्मी हांव तुझ्या
जॉयस्टन देव बरें करूं पुता बरें करून तुवें गायलाय तूं काजार असो बनांनी पुरा पदां म्हणून घेताय वय मू त्या वेळार तुज्या सायटात हांव तुजे वावराडी थोडे कॉल करतात सर जल्लीत जी पोयेत जी पेंटीत जी म्हळ्यार त्या वेळार कालें करताय जेरी तूं वय जोड तें एक दीस तशेंच घडलें हं, हांव मायक धरन हं, अर्जंटार पद म्हणटालो हं. पद म्हणटाना कित्याक तितलें अर्जंट कितें? तितलें अर्जंट म्हणल्यार 7:30 बेलां हं, हांगा पदां जायचें वय, न्ही तशें आमी दोगी सजारा पद सुरू केलें हं, हाजे फोन येता आजेड उलोवंक की न्ही म्हाका पद म्हणूंक की न्ही हं. तो जल्लीत जी म्हणटा जल्लीची कितें? म्हणटा हांव ताजेड आमी दोगी सजारा म्हणटा येता हं. तशें हेंची आमी दोगी सजारा म्हण तो विचारता म्हणजे कडेन तुवें मोबायल ऑन केला आनी आमी दोगी वय, सगळ्या पद पद म्हणटा येता आसूं दी आमच्या मध्ये चड संभाशण करया हां तर तुवें खंयच्या प्रायर जेरी पद म्हणून सुरू केल्लें जूड हांवें हांव 25 वर्सां सर्वीस जालो न्ही गे वय ल्हान प्रायर तूं सुरू ल्हानपणांत वय हां भुरगेपणांत हांव गायतालो हं, आनी म्हज्या इस्कालांत उरिल्लीं भुरगीं हं, म्हाकाच दाखयतालीं हं, वो पद म्हणटा बरें म्हणून. हं, तशें झाडां कन्नडा हं, पदां म्हणटालो हं. तशें ल्हानपणार तुजी शिकापणी खंयसर जालें जेरी म्हजें बेंदूर हां ते सेंट सेबॅस्टियन चर्चान जालें हं, चर्चाच्या ग्रावंडार स्कूल आलें आतां काडला आतां हॉल जाला न्ही हं, वय हां तांत हांव शिकलो हां तवळत म्हाका पदां म्हणचें म्हणचें हव्यास आसलो न्ही गे. वय तशें तें हांव सुरू केल्लें हं, ही विल्फी नायट क्लॉड नायट अशें बरें जाता ना हं, हांव ताका आजर जातालो हं. आनी हांवें एक दीस अशें जायजेस म्हूण चिंतिल्लें हं. पूण आतां ती वाट मेळ्ळी म्हाका म्हाका कळीत असल्या प्रकार तूं इल्लो क्लॉडेसो चड अभिमानी घेवन दिसता म्हाका वय वय चड तुजो आनी ताजो ताळो इल्लोसो म्हाका- सारकें पडटा म्हणून वय. म्हाका थोड्या म्हणजे मित्रांनी सांगलें आसा म्हाका तो पयसल्यान एक इल्लो सैरो पडटा पयसल्यान डिसोजान तोय डिसोजा हांवें तशें डिसोजा दायजी तुमी वय हां, आमी तशें- दायजी आसले बरी. वय वय हां, तशें ताजें बायला पॅटर्न आनी पुरा तिके हांवें तो इल्लें फायंड आउट पुरो केलो कसो करचो म्हणून आनी ताजे कडेन इल्लें तरबेती इल्लें घेतालो हां, हां, हां. तो इल्लो बिजी आसल्या म्हणटी ताज्या कारणांनी हं, वय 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 तशें खंय जावन ताजें मार्गदर्शन तुका मेळना म्हळ्यार तूं एक नशिबवंत संगीतगार म्हणून म्हणटा खंडीत चड नाही गे. वय तुवें येदोळू कितल्यो संगीताच्यो संजो सदार केल्या म्हजी पयली सांज कळंगणान जाल्या हं, आतां दुसरी नायट म्हजी डॉमबॉस्को हॉलान हांवें सदार करचार आसा केदाळ ती डिसेंबराच्या 20 तारखेर हां हां कोणें चलोवन व्हरची ती तो आमचो जरल्ड टावर्स हां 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 तो आनी हांव ताणें तुमी सगळ्या वय मेळोन करची दुबळ्या भुरग्यांच्या शिपाच्या आदाराक हां खंय जावन तुमचे आनी ती- हां, एड्साच्या भुरग्यांच्यांक हं, हं, तांच्या कश्टांक पिडेक हं. आदार जावन सोमा तारीख सांग आमच्या विक्षाक खंडीत जावन त्या दीस येतले आनी तुका तो भरपूर पाठिंबो दितले खंयची तारीख ती डिसेंबराची 20 20 तारीख वय वय. जागो खंयचो डॉमबॉस्को हॉल डॉन बस्को हॉल खंडीत जावन ती सांज तुजी यशस्वी जावन दी म्हणून आशेता कित्याक एका दुबळ्या भुरग्यांक आदार जावन तुमी करचें म्हळ्यार निजायकी तातूंत बेसावन तूं काय आसा जेरी खंडीत खंडीत जावन तें बेसावन तुका मेळटलें जायत जायत विक्षकानो हांव जेरी डिसोजा उलयतां तुमचे कडेन म्हजी सांज डिसेंबराच्या 20 तारखेर सदर केल्या तुमी सर्वांनी म्हाका प्रोत्साह दिवचे म्हूण म्हजी विनंती खंडीत जावन लोक तुका प्रोत्साह दितलो जेरी खंड- तुवें पयली काडिल्ली कोवळी आसा नाच भांगार वय आतां मुकली कोवळी म्हणे खाटचार म्हणे आसा की वय जोड कळलें नांव कालें दवरलें कोवळेक ताका ये घरा कुळारा म्हूण नांव कितें पुरो तुजें रातातून स्टार्ट जाता तें तातूंत अशें समथींग न्ही गे वय कुळारा गेल्ले शीत पाटये कुळारा फाटी- चड वय रावनाका वय वय म्हणजे. वय तशें जावन आनी दी. तें पद बरें फामाद जावनचार आसा कित्याक म्हळ्यार तें आय बायन गायलां आमची शक्तीनगराची हां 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 तिणें बरें गायलां हां. पयलें Already record ऑलरेडी करून गावन जालां तिणें हां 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 आनी तें लिखिल्लें जॉयल आमच्या जॉयल इजय इजय. हां ओके हांवें ताका थाळो बसयल्लो हां तें इतलें बरें जालें गे हां ताका एकदम खुशी जाली नाही गे हय जावन दी गी तुजी ती दुसरी कोवळी उक्ताडा येवन दी म्हणून हांव आशेता खंडीत जोड जेरीन एका चेडवाक नांवान वर्णिल्लें पद आसा तें रुपा हें रुपा कळलें हें पद आतां आमी आयकोवया
रूपा हे म्हज्या रूपा गोपान आपयता तुका मेळनाय तर तूं म्हाका काळीज रावतेले आंजा रूपा हे म्हज्या रूपा गोपान आपयता तुका मेळनाय तर तूं म्हाका काळीज रावतेले आंजा सोपणां गो तुजी तेलत्या फुलत्या कुडीची दिसाच्या उजवाडाची निर्मिल्ल्या त्या लग्नाची रूपा तुझे गो माणिक मोगाचे गो मोरासर राखता गो जिनेच्या हाकेर पर्या रूपा तुझे गो माणिक मोगाचे गो मोरासर राखता गो जिनेच्या हाकेर पर्या रूपा हे म्हज्या रूपा गोपान आपयता तुका मेळनाय तर तूं म्हाका काळीज रावतेले आंजा तुका राखून गो म्हाका आज 4 वर्सां जाली राखून म्हजी जिणी बिगडोन गेली जीव म्हजो उरलो जाल्या हांव मोगा तुजो जातलो दोगांय आमी एक जातल्या लग्नाच्या बेसा दिसा जीव म्हजो उरलो जाल्या हांव मोगा तुजो जातलो दोगांय आमी एक जातल्या लग्नाच्या बेसा दिसा रूपा हे म्हज्या रूपा गोपान आपयता तुका मेळनाय तर तूं म्हाका काळीज रावतेले आंजा ला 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 जरी रूपा बहुत बारी बरें आसलें 10 वर्सां जालें
तुझ्या कामाकडे या संगीत चलताना खंयसर म्हणी एक हास्य घडीत घडल्यानंतर गोड असा की वय जोड काल जालें वता एक दीस हांव बेंदूर हॉलांत पदां गायतालो आनी हांवें काम काण गेल्लें आत्तार आत्तावार थंय अर्जंट काम वेळारच कामागारांनी हात दिला वता न्ही तुका तितल्या म्हणटा म्हाका हांगा फंक्शन आसा हांगा अटेंड जायचें हांवें तितलें फंक्शन एक 3-3.5 वरार जाता तशें तो मनीस त्या काजारा साबणाक आयिल्लो क्रिस्तांवांचें घर तें तशें हांव पदां गायताना ताका एक सांगूंक येना हांव सिंगर म्हणून तो पळोवन विजमीत जालो हय कलीग जिरी आतां सकाळीं आयिल्लो आतां हांगा पदां म्हणटा न्ही तशें इल्ल्या वेळान संगीत पुराय जालें आनी तोय घरा आयलो तो घरा वेताना हय ताची गेट पेंट मारून तसो हांव देखून तो म्हाका पळोवन एपटी कसलो मनीस तूं विरंकूळ कितेंय करशी म्हणालो हय जिवितांत साधन केल्यार एका व्यक्तीन खंयसरी पावये न्ही हांव चिंता तूं हॉलाक येताना सुटार येवन मागीर सुटार वचून खंय पेंट मारतलो की ना ना घरा वचून ड्रेस चेंज करना जावन दी जेरी तुवें तें जुलियाना पद रचयल्लें तें एक नीज घडीत की या तुजें चिंता पारलें तें काल म्हणटाय जेरी जूड तें एक नीज घडीत वय गे वय बारे बरें अपुर्बाचें पद तें वय जूड त्या पदान म्हाका मस्त सहकार्य मेळ्ळा आनी बरें एक येवजणी मेळ्ळें तशें त्या सॉंगांत आमच्या घरा कडेन एक संगत घडली ती तें जुलियाना न्ही ताचें नांव तें म्हाका ताका बदलिल्लें म्हळ्यार ताका रायमींग वर्डाक बदलिल्लें त्या सॉंगांत ताची काणी घाली आनी तें चेडूं आतांय आसा ताजें नांव घाल्यार तें समज जायना देखून ताका कळ्ळां वय तुवें ताचे खातीर तर रचयल्लें म्हूण देखून तें म्हणालें तूं बरो हुशार आसा कितेंय करशी म्हणालें तशें ताका तें पद बारी रुचलें नीज घडलें तें गजाल जावं कितें जावं तुजें तें पद अपुर्बाचें जालां शाबास तुका म्हणटा आनी निमाणें मोगाळ विक्षकांक कितें सांगूंक आशिताय मोगाच्या दैजी वर्ल्ड विक्षकांनो हांव जेरी डिसोजा म्हाका येदो म्हणसर तुमी म्हज्या संगितांत सहकार दिला उपरांत तुमी सहकार दीत येल्यात म्हूण हांव फाटी येता देव बरें करून जेरी हय केदाळे गरज आसता म्हणटा आसतना उतरांचो सुटनात ह्या सांगूंक भोगना पूण तुजे तसले आज सबार संगीतकार आसात कितल्यागी जाणांक पदां बरोवचें वर्ते देणें आसा कित्याक ह्या दोरेमी पाटिमांत हांव आयल्या उपरांत पळयलां सबारां तांची पदां हाडून येतात ती दाखयतात ती उतरां पळयतना निजायकी इतली बेजाराय आमकां भोगता कित्याक एका व्यक्तीक ताचे लागीं पयशे ना जाल्यार ती संगीताची कुवळी कडून साधना निजायकी अशें घडना जावं सक्कड आमच्या संगीतकारांक फूल ह्या पाकळी दिवन आमी तांकां मोग दिवया आदार दिवया अशें म्हणून दोरेमी फाकार्याक तुवें आज वर्त्या मोगान आयलाय परत तुका आमच्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या नवी विक्षकाच्या नवी हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आभार मानता आनी तुज्या सर कामान तुका हांव जैत मागता देव बरें करून जेरी दैजी वर्ल्ड कळ्ळें दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सिबांदी सर विक्षका सिबांदी हय हय दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या सर सिबांदी दैजी वर्ल्ड टीव्ही विक्षकाच्या सर सॉरी दैजी वर्ल्ड टीव्हीच्या एलन भितर उलोवन जाऊ उलयल्यार पेट भरून निघले ना लोक पसंत करना म्हणटात ती फोट गजाल विजय सॉरी मागीर तुज्या कुटुंबा विशीं सांग म्हणजे कुटुंबाचे म्हळ्यार तुज्या म्हणून तुजी बायल बरी बायल बरी तुज्या जिणेंत भोव प्रमुख व्यक्ती कोण सांगलें बायल ना सांगले आतां कोण येवन बरताय सर तो घुसपट जाला एक मिनट खंयचें सांगलें तें जिणेंतले संतोशाचें वय रो तें खाल बरयलें रो तूं 10 मिनटां राव तूं लेट गेल्लो न्ही अर्द घंटो राख